एक फावटी हांव एका फिरकेचींत आसतना कुमगारावरून गेलो. कळ्ळें की सकाळीं फुडें कुमगारान येतना एक स्त्री जाडून आसली. फादर फादर आमच्या पेरी रुखार काली उमकळटा. पेरी रुखार कळ्ळें? पेरीच्या रुखार आमच्या कालिंगी पोटली उमकळटा. बरो नातली बाद कोणी घेवन उमकळयल्या. काले म्हणी केलां जायचें. कालें आसा पोटलेंत पळयलें ना पळयलें पयसता न्हू तातूंत लिंबे आसात, तरणी मिरसांग आसा, काही इल्लीं फुलां आसात आनी काही इल्लेशें पिठो आसा. कोणी घेवन उमकळयलां वता. आनी त्या दिसा त्या रुखार पळयल्या त्या दिसांतून आज नुसर म्हजी भलायकी कित्त बरी ना. हां कितें म्हज्या लागीं कोण आसा हांगासर? कोणाक हाडून आयला हांव? हां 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 कोणाक हाडून आयला हांव? हां म्हज्या लागीं कोण आसा? जेजू विशयान उलयूंक उलयना ती उलयता कोणा विशयान? पिरीच्या रुखान उमकळटल्या पोटले विशयान. कळ्ळें की? फादर जेजू हाडून येयल्यार जेजू कसो आसा नंत ना. कळ्ळें की? जेजू विशयान एक शब्द ना. हांव जेला भितर इकताना अंत सुरू जालें पोटलेचो विशय. कळ्ळें की? कुमगार दिलो. कुमगार दिल्या उपरांत फाटी येता आसतना फादर फादर पोटली. कळ्ळें? कळ्ळें? पोटली. कितले दीस जावना? 4 दीस जाले फादर. 4 दीस जाले. पोर बुधवारा सोमाराक उडयल्ली. आज शुक्रार, सोमार, मंगळार, बुधवार, बेस्तार 4 दीस. ते आयल्या उपरांत म्हजी भलायकी कित्त बरी ना. मोतीक समाधान ना. खाली तकली पिशान तर जाता फादर. ती एक पोटली तुमी काडटा ते जायत म्हणे. हांव गेलो पेरी रुखा म्हळा. पेरी रुखा म्हळा वचून पंट बगयता म्हणटा फादर फादर तुमकां कांय जायत? मागीर म्हजो हुस्को आहा तिका. तुमकां कांय जायत? पूण म्हज्या लागीं कोण आसा? हां आनी कितें दुसरे कडेन वचोंक का? कोण आसा? हांगा दवरला हांवें. कोण आसा? जेजू आसा. पूण जेजू विशयान उलोवंक उलयना ती. तिका दुबाव. जेजू आसा म्हणून तूं गोतू ना. जेजूची सकत ही ती नेना. मागीर कशेंय घाण बगोवन ती पोटली काडली प्लास्टिकाची. कळ्ळें की? पळयलें उक्तें करून. पळयतना सुकल्ले लिंबे आसात, काही सुकल्ल्यो काही मिरसांग्यो आसात, काही इल्लीशीं फुलां आसात. कळ्ळें की? पुरा काडून गेलें. आयलो आनी हांव पळयलें. हांवें म्हळें तिका हें कोणेंय उमकळयल्लें न्ही, कोणेंय हाडून दवरलें न्ही. कळ्ळें की? बसाच्या कंडक्टरान आसा पळय चेंज केल्लीं फुलां आसात. बस वेताना ताणें काडून उडयल्या वर्सार हिच्या पेरी रुखार उमकळना. समजलें? आनी सोमार तो शुक्रार पर्यंत ह्या उमकळलेल्या तोट्या फाटल्यान चिंतून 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 ही खंगल जावन गेल्या आनी हिच्या कुडींत नाका जाल्ले पिड्यान रावल्यात. कळ्ळें की? उडयल्लो तोटो कोणें? कंडक्टरान. ड्रायव्हरान न्ही, कंडक्टरान. तुका ड्रायव्हर तुडा सुर्या. हां कंडक्टरान उडयला आनी वो हिच्या पेरीच्या रुखार सिरकला. समजलें? आतां कोणाचेर पातये न्ही? हां हां सांगा. जेजूचेर पातये न्ही. कोणा? तुका? तिका म्हणे हांवें. हां तिका त्या पोटलेचेरूच पातये न्ही, सुकल्ल्या लिंब्याचेर. समजली? कंडक्टरान उडयल्या, ड्रायव्हरान न्ही. हां पळया. पळय म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना सर्वेस्पराचेर विस्वास आमी दवरता तेन्ना आमकां हें पुरा भिरांत येना. नाका जाल्ली चिंतना मोतीक येनात. नातल्यार एक तगड पळयलें आमकां भिरांत, एक लिंबो पळयलो भिरांत न्ही. हां हां पळय गे नाल्ल पळयलो रप्पा काणून धांवता न्ही. पळय गे न्ही. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्पोर सगळ्या राष्ट्रां सोदुनी
मूळ बावयर ताची महिमा सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा देखून सांपावलू म्हणटा बोवा पुरब्यान जेन्ना सोमी म्हज्या पक्षेक आसा म्हज्या विरोध रावतलो कोण आसा. खंयची पुटली खंयचीय तगड खंयचेय फातोरू बोलें रुपणें आमकां कांय करूं शकना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सदांवत आमच्या भियाक आकांताक कारण ह्यो थोड्यो संगती सोम्याचेर विस्वास ना तेन्ना आमकां ह्यो पुरो संगती मुतीक येतात. कळ्ळें गी मुतीक येतात. जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वमत सर म्हजो मोग करताय. जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वमत सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदांनी म्हाका तूं जाय कशी वरून तुजी ती दैवीक ससाय. जेजू सोम्या सदांनी म्हाका तूं जाय कशी वरून तुजी ती दैवीक ससाय. ताळयो पेटून सुकर गेल्ले आमकां सोदूंक तो येता पातकांत आसले आमकां तो बादशावी दिता. ही आमच्या सोम्याची स्तुती करया ताका वाखाणया ताका दिन वासूया. सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदळीत धयेन म्हाका भायर काडताय. सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदळीत धयेन म्हाका भायर काडताय. अस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय कोरपा दया आदार सदांच लाभयताय. अस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय कोरपा दया आदार सदांच लाभयताय. नितळ उदका काळजा जरी म्हाका पोसताय. जेजू तूं काळजा सोराय वरून वमत सर म्हजो मोग करताय. जेजू सोम्या सदांनी म्हाका तूं जाय कशी वरून तुजी ती दैवीक ससाय. मंगळ भाव भयणीनो सर्वेस्परा मुखार ताची सेवा करूंक आमचें थंय कितें गरज आसा. सर्वेस्परा मुखार येवन सर्वेस्पराच्या देवळांत ताच्या आंगणांत आमचे हात उबारून उबी रावन सर्वेस्पराची स्तुती करूंक कितें जायचें कितें जायचें सर्वेस्पराच्या पवित्र आंगणांत भितर सदना ताच्या पवित्र स्थानांत हात उबारून उबे रावन सर्वेस्पराची स्तुती करूंक कितें जायचें. नितळ मन नितळ काळीज मागीर तें पुरो जायचें. खलतेपण जायचें. कितें खलतेपण. थोडे फावटी हांव व्हरतो म्हाका मस्तू राटावळ आसा म्हाका मस्तू कामां आसात म्हाका मस्तू राटावळी आसा हांव बिजी आसा म्हाका येवंक पुरसोत ना. कळ्ळें गे म्हाका येवंक पुरसोत ना. तें पुरा काम नासलेल्यांक जायत म्हाका मस्त कामां आसात अशें सांगतले मनीस आसात. कळ्ळें गे सर्वेस्परा मुखार उबो रावचो जाल्यार कलतेपणाची गरज आसा. कळ्ळें कितें देखून कीर्तन 131 Psalm 131 कितें म्हणटा. सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना. अंकारान हांव म्हजी नदर उबारिना. हंकारान हांव म्हजी नदर उबारिना. व्हड व्हड वस्तू व्हड व्हड वस्तू म्हजे तांकी बायल्यो वस्तू म्हजे तांकी बायल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना. हांव सोदूंक वचना. पळया गी कितें अपुरबायाचें देवाचें उतर म्हणटा. सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना. हंकारान हांव म्हजी दिस्त तुजे थंय उबारिना. व्हड व्हड वस्तू कळ्ळें गी म्हाका आपणाक साध्य जायनातली वस्तू हांव सोदून वचना.
कित्याक म्हळ्यार मलगड्याची संगणी आसा. मांद्री कितली आसा तितले पाय तितले पाय नाजाल्यार कितें जाता हां पांय कुसतात पाय भायर पडटात हां पाय भायर पडटात खंय भायर पडटात पेंटेन हां मांद्रेच्या सकला पडटात न्ही गी. मांद्री कितली आसा तितले येत लांब आसा जाल्यार हां ताणें कुटली पडून न्ही तेचे ते कळ्ळें. पूण पांय लांब सोडून वचो म्हळ्यार आमकां कितली तांक आसा तितले मात तितले मात आमी आशेचे न्ही गी. समजलें गी. थोड्यांनी येचें शाहरुख खानाचें घर पळोवचें म्हजें तशें जाल्यार बरें जालें न्ही गी. ना चिंतेचें थोड्यां चिंतें तूं चिंतिनाय तूं भाग्यवंत उरले आसात चिंतले वय गे न्ही. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कितें साध्य आसा तांकी भितर आसा तें मात आपणावचे प्रयत्न करीसय. देखून आमच्या मौन सर्वेस्पराची स्तुती करतना हंकारान बरोवंक नजो गर्वान आसूंक नजो. आमचें मौन कशें आसा जंय आवयच्या उस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन. कशें आवयच्या उस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन. ल्हान भुरग्यांक पळयतना संतोश जाता की दूख जाता संतोष जाता खुशी जाता न्ही गी. तांकां धरण चिड्ड्याम जाता तितलें सुबीत न्ही गी. आं पळय की न्ही वय वय इल्ली ओड जाल्यार पोकरी करता पोकरी करतना किरकिर जाता कितलें परापरा करता गी न्ही गी. पळय की न्ही मागीर इल्लें ओड जाल्यार आयज सांगलें आयकना जाल्यार थोड्या म्हणचे आवय पांयांनी भुरगें ओडूंक जायना चोपता तशेंच आसा जेवण. खेळ्ळें ल्हान आसल्या बारीक कशी कोंडाट व्हड जाल्या उपरांत न्ही गी थोडे फावटी आयकूंक सांगलें आयकूंकूच आयकना बेजार जाता. देखून आवयच्या उस्क्यार आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो आनी म्हजो आत्मो हांवें थंड आनी शांत करून दवरूंक जाय. आनी तो व्हड आनी त्या काळजान त्या कालतेपणान सर्वेस्पराची स्तुती करता तेन्ना हांव कितें जोडून घेता आशिर्वादां जोडून घेता. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायते फावटी आमी गरवी जाल्लीं आसां रागिश्ट जाल्लीं आसां कालतेपण नासतना आसल्लीं आसां वय गी. आं देवाच्या घरा भितरच आमी मोसरान भरलेलीं आसां न्ही गी. एक फावटी अशें मीस भेटयतना एकामेकाक शांती दिया म्हळें हांवें कळ्ळें गी. समजलें एकली बसून आसली ह्या सायडीन इशीन गोवन शांती दिवं ना तिणें कळ्ळें गी. मीस जाल्या उपरांत विचारलें तूं एक सायड मात शांती दिल्ली आनी एक सायड दिवंक न्हय कित्याक. थंय म्हज्या सैतान देंवसार बसून आसली देंवसाराक कोणी शांती दितात गी. सगळे मीस वांकडे दोळान तिका पळोवन पळोवन मीस भेटयला हिणें कळ्ळें. कोणाक पळोवन आं देंवसाराक पळोवन देव हांगात पळया सगळे फावटी आमी न्ही गे सोम्या मुखार आसतना न्ही गे एक फावटी वाड्यांत मरण जालें बरोबर म्हयन्याची मीस आसतालें. म्हयन्याच्या मिसाक आयलो तांकां एकामेका उलोवणें ना कळ्ळें. हां एकामेका आं मीस जालें मिसाक बसला मीस जाले कूडले पिडच्यो पोंडाय येना तांकांय मेळोना आंबाड येना च्या ना कळ्ळें गे. तोंडी पळोवना ताणें भेटयलेलें मिसाचें बलिदान पावलें गे वयर कितें फायदो. काळजांत राग द्वेश जिद्द हट्ट दवरन फडे फडी जाता. थोड्यान म्हणचें आसा मायकार सांगूंक सुलाब पादर जिवन कितले कश्ट म्हणून कळ्ळें. बोगसूंक कश्ट म्हूण भोगता आमकां पूण तितले कश्टांचेय न्ही समजलें गी. देवाचो आत्मो म्हजें तें आसा जाल्यार देवाचें बरेंपण म्हजें तें वृतां करता जाल्यार ते सगळे संगती म्हाका कश्ट म्हूण दिसनात.
देखून आमी कितें करूंक जाय आमचो आत्मो देवाचो आत्मो जावन रुपीत करूंक जाय समजलें थवळ्यो ह्यो संगती आमकां सुलाभ दिसतात ना दिल्यार आमकां मस्त कश्ट दिसतात कळ्ळें थोडें समजलें गी ना जाल्यार आमकां इतले कश्ट भोगतात की दर्यांत खेळबो लायिल्ले बरी उदकान खेळबो लावंक जाता उदकान माड लावंक जाता जायना मातीत ना ती आड पडटा तशेंच म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत देवा सवय एक करूंक जाय तवळ आमचें पवित्रपण आपणे आप परजळून येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून एक घडी बोर आज आमी विशेश करून मागता कोणा खातीर काल सांगलें हांवें वायट सक्तेच्या पासांत आसलेल्या पासून काळजांत मनांत एका तरेचें भें आसलेल्या पासून वा दुबाव आसून पळय कळ्ळें गी कोटी सकत आसा म्हणल्यार दुबाव शांत चिंतून आसून आमी कंगल जावन आसा भिरांत कावचेनी बघून बंद पासांत आमी आसा थंयसरल्या पासून मागोवंक आसा आमी आयल्या समजलें की देखून एक घडी पोर आमी दोळे धांपियांक पयलें आमच्या पातकाची दूख दर्या सोमी आमचे बोगलेक आसतना सोमी आमच्या पक्षेक आसतना सोमी आमचे सवे आसतना जायते बोटी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या सोम्याची बेपारवा केल्ली आसा पण हांवें सांगलें एका घडीतांत जेजू म्हजें तें आसलो तिणें जेजूक विचारूंक ना पेरेरुकार उमकळटल्या पुटलेक मात्र तिणें विचारलें सगळें मौन आनी धन तिचें थंय आसलें सोम्याचेर नातल्लें संवसारी चिंतपा वेळार आमी तशेंच थोडे पोटी आमकां जेजू नाका थोडे पोटी ताचेर आमकां बरो वचना ल्हान संगती त्यो वस्तू थोड्यो संगती आमी चड आनी चड ताचेर विस्वास दवरता आमी दुबावता कंगल जाता कवजेता आमी पातकान पडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोमे लागचें बक्षाणें मागा तुमच्या हृदयाचेर दवरा काकूळत म्हजी कर देवा काकूळत म्हजी कर हांवें केल्ल्या अपराधाची काकूळत कर तुजेर विस्वास सांडल्या खातीर तुजेर विस्वास दंडल्या खातीर पश्चात्ताप सोम्या काकूळत म्हजी कर देवा काकूळत म्हजी कर म्हूण मागया काकूळत म्हजी कर देवा काकूळती सोतू सागोर काकूळती सोतू सागोर अपराध मुझे दून कानी तळ माका कर इमा प्रास सर्दवोक काकूळत म्हजी कर देवा काकूळत म्हजी कर देवा काकूळती सोतू सागोर काकूळती सोतू सागोर अपराध म्हजे पुसून काढ अपराध मुझे दून कानी तळ माका कर हिमा प्रास एक निर्मळ काळीज वसून दी एक नवो आत्मा म्हजे भितर घाल सोम्या उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकूंक दी सोडून येसो संतोष तीर सांबाळ काकूळत म्हजी कर देवा काकूळत म्हजी कर देवा काकूळती सोतू सागोर अपराध म्हजे दोन काढ अपराध मुझे दून कानी तळ माका इमा प्रास हिमा प्रासड दवका हिमा प्रासड दवका हिमा प्रासड दवका हिमा प्रासड दवका मोगळ भाव भयणीनो आमचो सोमी आमच्या मदें आसा सोमयाक एक घडी बरो पळया ये तुमी कस्त तेल्यानो न्ही वोयत वजन वोयतेल्यानो आम तुमकां आमी शोध दिता म्हणलो सोमी आमच्या मदें आसा पळया जेजू न्हू एरिकोक वता आसतना थंयसर एका देंवसाराक ताणें सोडयलो पळया 7 देंवसाताचें तें आशिल्लें जेजू पळयतस तूं उडक्यो मारता आनी म्हणटा नजरेताच्या जेजू तूं आमच्या खबऱ्याक कित्याक आयलाय आमकां नाश करूंक मो आनी जेजू म्हणटा तोंड दाम आनी ह्या मनशा तोंड बायस पळया
असल्या जायत्या मनशांक जेजून सुटका दिल्ली आसा. आज आमकां तो सुटका दिवंक अशें येता. कळसांत एका रितीचें बें रातीची न्हीद पडना. कालिंग उलयल्लें आयकोवचें, कांय पळयल्लें बरी जावचें आमकां भोगता थोडी पोटी. ह्या आमच्या जाग्यांत कांय इल्लेशें वायट आसा, खोटी सगत आसा, कांय इल्ले दोश आसात. म्हण आमकां भोगता जाल्यार एक घडी भर दोळे धांपा तुमी. असली एक बें, असले भिरांत, असली खावचें आसा जाल्यार, असलें एक बनपास तुमचें तें आसा जाल्यार सुटका लाभचे खातीर आज विशेश करून मागता हांव. तुमी बसले कडेन तुमचे हात उबारा. कोणाक असलें भोगता तसलें मात्र, कोणाक असलें भोगता एक बनपास आसात, जाग्यांत कांय इल्लेशे समस्या आसात, काळजांत मोतींत एका रितीचें बें आसा, रातीक न्हीद पडना, एका रितीचो बनपास आसा म्हण तुमकां भोगता जाल्यार तुमी हात उबारा. तुमचे बसून विशेष करून संदर्भार मागता. उरली तुमी दोळे धांपा सगळां आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. सुम्या जेजू, तूं पदवेदार, तूं रचणार, तूं पोसणार, तूं सांबाळणार. मनशा कुळाची सडवण करताय, सुटका दिताय, सडवण दिताय. देवसाराचेर जैतवरची सकत तुका आसा, कित्याक तूं रचणार. देखून तूं देवसाराक फरमायताय, हांगा तूं फरमायताय सुम्या. आज हांगासर भाव भयणी आसात, एका रितीच्या समस्या बनपासा वळख जाल्ली आसात, खोट्या सत्तेक वळख जावन आज विशेष करून तुजे मुखार सरपडून ती हात उबार मागून आसा सुम्या. तांची काळजां तूं जाणाय, तांची मनां तूं जाणाय, तांची घरां तूं जाणाय, तांची घरची परिस्थिती तूं जाणाय, तांची भिरांत तूं जाणाय सुम्या. हे संदर्भात सुम्या आमी तुज्या लागीं विनंती करता, तुज्या लागीं मागता सुम्या, मागता सुम्या. बिरमोतीन आमचे दिश्ट घाल, काकुतीची दिश्ट या सर्व भाव भयणीचे घाल सुम्या. तुझी गुण करची दैवी सगत त्या घरात, त्या कुटुंबात, त्या मनशात थंय वळय सुम्या. त्या तुज्या नांवाक ती कल जातात, तुज्या नांवाक भियान थरथरतात, तुज्या नांवाक फळ नवतात, ती सगत वळय सुम्या. ह्या सक्तेन तांकां बाचावी मेळों दी, ह्या सक्तेन तांकां सुटका मेळों दी. ह्या तुज्या फरमानाच्या पदवेन सुम्या तांकां बाचावी फावो जावं दी, बाचावी फावो जावं दी. सगळे हात उबारा, सगळी हात उबारा. ह्या आमच्या सर भाव भयणी खातीर निरंतर मागा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजो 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 सम्या, हे सगळे भक्तिकाचे तुझो आशीर्वाद घाल. सकत कृपा लाभय सम्या, तुझी गणकरची सकत लाभय. देवसराच्या नाट्या तळ्याक मठमंत्राक वळी जावन विविध रितीन कष्ट दिल्या सगळ्या भाव भयणी सुटका लाभय. याच वक्तात तुझ्या पवित्र पदवेन फरमावन ताका सुटका लाभय. आपण टच हील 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 ताची सुवात, ताची घर, घराने सगळे सुटका लाभय. तू नितळ कर, तुझ्या पवित्र रक्त क्षणात नितळ कर सम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. शदला बला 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 बला, शदला बला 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 या हाला हाला हाला. येस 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 जीस टच. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगळ भाव भयणीनो, तुमचे मोठे जायती पिडेस्तां आसात हांगासर. किडनीची, कॅन्सराची, काळजाची पिडा, तशेंच गर्भकोशाची पिडा आसून कश्टतली आसा. PCOD प्रॉब्लेम आसून, थायरॉयड प्रॉब्लेम आसून, स्पॉन्डिलायटीस आसून, पाटीच्या कणाची दूख आसून, गांठी दुखी आसून, आर्थरायटीस आसून कश्टतली आसा. कठीण तकली पडापड, मायग्रेन, तशेंच सायनसाचे प्रॉब्लेम आसून कश्टतली आसात. विविध रितीच्या गॅस्ट्रिकाच्या पिडेंत, हाय BP, हाय शुगर आसून कश्टतली तुमी जायती जाणां हांगासर आसात. तुमच्या भलायके बसून मागूंक गायल्यात तर तुमी उबी रावा, उबी रावा. तुमचे हात उबारा, तुमी बरो हात उबारा. सुम्या मुखार हात उबारा तुमी. सुमी तुमच्या मदें आसा ह्या वखदां. कोण ही पिडा आसा, कोणाक ही पिडा आसा, सगळीं हात उबारा. चढवत हर एकल्यान तुमी हात उबारल्यात. पिडा आसलेली, पिडा नासलेली हात उबारीचे म्हूण ना. हात जोडून रावा. पूण कोणा पिडा आसा, समस्या आसात, सगळे हात उबारा तुमी. आनी तुमकां आज समय आमचो देव सडवणदार जेजू क्रिस्त सुटका दिता, सडवण दिता.
थोडे दांपा मागण्या करता हांगासरे सुमया जेजू हांगासर हात उबारून आसात सर्व पिडेस्तांचे तुजी काकूळ दिश्ट घाल. आमच्या वयजा जायत्या पिडेस्तांक तुवें गुण केले. रक्तस्रावाच्या स्त्रीक 14 वर्सां कश्ट नासलेले तिका तुवें गुण केले. हारीगराक पाखें उक्तें करून देवान हाडलेल्या त्या वक्ता ताची बिरमत पळत तुवें तुका गुण केले सम्या. तिरस्कार बघून सगळे देदस्पर जाल्ले ते तुजे लागीं आयले सम्या. ह्या खोडकारांक तुवें आप पडले आनी तांकां तुवें गुण केले सम्या. पेद्रूची सासूमाय तापान वळवळटाली आनी ह्या वक्तांत तुवें तिका आप पडले आनी गुण केले. बेसायदाच्या थळ्या लागीं आकुडलेला तसो मनीस आसलो सम्या. उदक पळोवंक आशेतलो आपणूंक आशेतलो सलोंक आशेतलो आनी त्या मनशाक तुवें आपडले आनी गुण केले सम्या. जायत्या थोट्यांक आंधळ्यांक पांदळ्यांक कश्टतेल्यांक सुडका सडवण दिवन बाच्या वेसो शिवर वचून आशिर्वादीत केल्ल्या जेजू ह्या पिडेस्तांत तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी गुण करची दैवी सगळं तांच्या शिरांनी वळय सम्या. तुज्या पवित्र रक्तान धुवन तांकां नितळ कर. तुज्या नांवान तांकां आपड तुजी गुण करची सकत लाभय सम्या. मंगळ बाबणीनो तुमचे हात सगळे अर्ध्याचेर दवरा. सगळीं कोणपणे पिडेस्त आसात तुमची पिडा गुण जायचे म्हूण चिंतात सगळे तुमचे हात अर्ध्याचेर दवरा. हांव म्हणटा ताच्या प्रमाणा सम्यान जेजू म्हज्या वयजा हांव हे पिडेस्त तुज्या मुखार आसा. सम्या जेजू भलायकेची भीक मागून आसा. कुडीची पिडा मोतीची पिडा आसून कश्टून आसच्या म्हाका आपड सम्या गुण कर सम्या. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू म्हाका सुडका मेळटली. आपड जेजू म्हाका समाधान मेळटलें. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. आपड जेजू आनी हांव गुण जातलो. आपड जेजू आतां बऱ्या हालेलुया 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 हालेलुया. उलो मारा बवर्ता उलो मारा. आमचो समय तुमच्या मुखार आसा हांगासर. तुमच्या काळजा मना तो पारखीता. तुमच्या काळजान ते अत्रेक तो जाणा. तुमच्या जिविताचे सर्व कोडो अनुभव तो जाणा. हो समय तुमकां आतां बेसांव दिता आशिर्वाद दिता भलायकी दिता. हे सम्या उलो मारा. सम्या उलो मारा तुम्ही. सम्या जेजू ह्या सगळे भक्तीका तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी गुण करची दैवी सगळं तांच्या शिराने वळय. तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर. आपड आनी गुण कर जेजू. टच हील हील हील. हालेलुया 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 हालेलुया. मगळ भाव भयणीनो तुमच्या मदीं हांगासर आसा जायतीं जाणां दुसऱ्यां खातीर मागोवंक आयल्यात की ना? कितलीं जाणां आयल्यात घाला. मस्त जाणां दुसऱ्यां खातीर मागोवंक आयल्यात तुमी. प्रेज द लॉर्ड. थोड्यांक तुमी मागोवंक आयल्यात बरी विजा मेळच्या खातीर वय की बरी कामां मेळच्या खातीर मागोवंक आयल्यात वय की. ह्या नव्यान आयल्या की ना? हां बरी विजा मेळच्या खातीर कामां मेळच्या खातीर भुरग्यांक बरी समजणी जाणवाय मेळच्या खातीर वय की. हां आयल्यात. थोड्यांचो पासपोर्ट मेळच्या खातीर आयल्यात. थोड्यांक बरी सेरीक मागोवन आयल्यात वय की. थोड्यांक भुरग्यांचे देणे मागोवन आयल्यात वय की. मस्त ते सांग घेवन आयल्यात पेल्या खातीर. जावं बरो भुरग्यांचे देणे जावं बरो बरी सैरीक जावं बरो बरें काम जावं बरो बरी विजा जावं बरो अर्थीक अडचणींतल्यान सुटका जावं बरो मोतीक समाधान मागून कुटुंबान समाधान मागूंक एकल्याचें पिवणें सोडूंक जावं बरो एकल्याचो जागो बऱ्या मोला विकून वचोंक जावं बरो एकल्याक बरो घर जागो फोव जावंक तुमी विविध ते सांगूंक खातीर मागोवंक आयल्यात की ना? आयल्यात. हे संदर्भार कितलीं जाणां आयल्यात पेल्या खातीर मागो हे पुरे येराते मागोवंक आयलेली हात वयत घाला. सम्या मुखार हात उबारून उबो रावा. सम्या जेजू आज ही जायतीं भाव भयणी हांगासर आसात पेल्या खातीर मागोवंक आयल्यात. पेल्या खातीर आराधन करूं पेल्या खातीर नव्यान करूं हांगासर आयल्यात. सम्या आपणा खातीर न्ही पेल्या खातीर जीव दिल्लो तूं. पेल्याचें बरेंपण आशिल्लो तूं आज ही भाव भयणी हांगासर पेल्या खातीर मागतना जावं हांगा जायतीं जाणां पेल्याच्या थंयसर विजा खातीर मागोवंक आसात.
परगावांत विजिटींग विजा वचून इंटरव्यू दिवन विजा गाशून असलेल्या कामां आसून असलेल्या जायत्या जाणां बसून मागोवंक आयल्या सोम्या तांचे तुजी दयाळ दिश्टी घाल तांकां बरी कामां फोव कर बरी विजा फोव कर परगांवांत पासपोर्ट भायर पडून रडतल्यांची काळजां मनां थंयसर एक करच्या दिश्टेन हांगासर मागोवन आसच्या त्या भाव भयणी खातीर बरें काम नासतना अर्थीक अडचणी आसून कश्ट येतल्या भाव भयणी खातीर मागोवंक आयल्या सोम्या भुरग्याचे देण्या नासतना लग्नाची वितांती दादोसकाई नासतना कश्ट येतल्या जोड्या पासून मागोवंक आयल्या आर्थीक अडचणी आसून रिणाच्या भरांत आसून कश्ट नासतल्या रुदान करतल्या भाव भयणी पासून मागोवंक आयल्या भुरग्या बरी सैरीक नासतना काजाराचें जिवीत जिवंक साध्य नासतना सैरीक जायनासतना थंयसर वळवळतेल्या त्या तरणाट्यां पासून मागोवंक आयल्या सोम्या भुरग्यांची साणवाय भुरग्यांची उडासाची सकत रद्दी करच्या इराद्यान भुरग्यांनी बरी वाट करच्या इराद्यान मोबायलाचे पिशेपण सोडून तुज्या मोगांत आनी तुज्या शगुणांत वाटच्या दिशेन तांच्या पासून मागोवंक आयल्या सोम्या थोड्यांक जागो विखोवंक थोड्यांक बरो जागो मेळोवंक जायते इरादे घेवन आयलेल्या सगळ्या भक्तिकाचो जो आशिर्वाद घाल तुमचे हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा मागा तुमी दोळे दांपोवन सोम्या लागीं ही घडी वेळ फाड करी नाकात मागा आनी तुमी घेतले आत म्हणलो सोमी मागोवंक अशें येता मागा सोम्या लागीं सोम्या जेजू हे सगळ्या भक्तिकांक तुका समर्पीत हांव सोम्या पेल्या खातीर मागोवंक आयलेल्या तांकां तुजे उदंड देण्यानी बर तांचे काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय तांच्या मोतीची चिंता तूं जाणाय ताणें मागची ती सगळी भोगणां तूं जाणाय सोम्या मागलेले सगळे फावो करून आशिर्वादीत कर सोम्या आशिर्वादीत कर बेसांव आनी बर सोम्या सगळ्यांक मागलेले फावो कर आनी तांणी मागले ते निर्फळ जावंक सोडी नाका बवर्तान मागता तो घेता तुजेर विश्वास दवरून मागता तो घेता तुका साध्य म्हणलें खंयचें ना सोम्या तुका सरसंगती साध्य बवर्तान मागलेल्याची मागणी तूं मानून घे तुजे बेसांवांनी बर तुझ्या बेसांवांनी बर सोम्या हांव म्हणटा ताच्या पर्यंत म्हणा मोगळा जेजो तुमचो वैज जेजू आमी बरी जाता आपट जेजू आनी हांव बरो जातलो आपट जेजू म्हाका भलायकी मेळटली आपट जेजू हालेलुया हात बरी हालेलुया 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 उलो मारा भवार्थ उलो मारा विश्वास उलो मारा हालेलुया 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 सोम्या जेजू ह्या सगळे भक्तिका तुजो आशिर्वाद घाल जायत्या तरातराच्या पिढेन कश्ट येतल्या तरातराच्या विनवणेन मागतल्या सगळ्या भावार्थ्यांक तुज्या बेसांवांनी बर सोम्या तुजी गुडकरची दैवी सगत ताच्या शिराशिरेन वडे तुवें पवित्र रक्त ताका दुरितळ कर तुज्या नांवान ताका बरी भलायकी तुज्या नांवान ताका आशिर्वादी कृपेन बर आपड आनी गुण कर टच टच हील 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 अस लॉर्ड हालेलुया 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 भक्तीन तकलेचे दामन हात धरा पवित्र आत्म्याची कृपा मागया ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र कुडीन थे म्हज्या रक्तान थे ये पवित्र आत्म्या म्हाका भलायकी दिवंक म्हाका समाधान दिवंक म्हाका सुटका दिवंक म्हाका संतोष दिवंक म्हाका तुज्या देण्यानी बरोवंक म्हाका तुज्या फळांनी नेटोवंक म्हाका तुजे जैत लाभोवंक ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हज्या घरांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांत ये भलायकी दिवंक संतोष दिवंक समाधान दिवंक जैत लाभोवंक कृपेन बरोवंक देण्यानी नेटोवंक फळांनी नेटोवंक ये पवित्र आत्म्या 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 हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझे कृपेचे बेसांवान बर या सगळे भक्तांचे देवाने तांच्या मुखल्यारून ताका वाट दाखय तांच्या पाटल्यावर संरक्षण कर तांच्या मुखल्यारून ताका संगाती तांच्या भितरान भलायकी संतोष समाधान होवो कर तांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद बेसांवानी बर पवित्र आत्म्या सत्यर कृपेन बरोवन आशीर्वाद बर ये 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 पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तुझे कृपेच्या पवित्र आत्म्या बर पवित्र आत्म्या बर आपड आणि गण कर टच हील हील हीलस हीलस हालेलुया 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 निरंतर हालेलुया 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 अर्गांचे जोगलापचे ज्वारादांचे सगळ्या काळ जाऊन देत असमी तुका वरतो देव तुका महिमा तुका जवरा दौडलाप शदला बला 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 तलला या हाला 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 येसू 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 जेजू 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 हालेलुया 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 हालेलुया
Arkan Jesu, Glap Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. Arkan Tuka Sumyan Jesu. Glap Tuka Sumyan Jesu. Aradan Tuka Sumyan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. At nittu bariya, nittu bariya. Sumya sonbogam gazalo dale. Sumya joran daliyo. Praise the Lord. Joran, praise the Lord. Hallelujah. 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 Sumya so आशीर्वाद घेऊन गाऊया गीत ये देवडा. ये देवडा Sakramenta sastanग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपांबोधा नव्योरीती आधार्या solvor vechalasca Christa भावार्ताचे बोलविया जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ता एका स्थळ्या घसीदा तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमीना वार्ता. प्रार्थूया ये देवा या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडा स्वयं का सोडलाय तुझे सोडवण्याचं फळ सुद्धा सामचे ते आम्ही बघी सारखो तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून दे आमकां फोव कर अशें तुझ्या पवित्र तेंपलांत कलतेपणान तूं बारना तुझी सेवा करूंक आनी सर्गीची बेसांवां निरंतर जोडून घेवंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता जो जियेत आनी रास वर्सले येताय ससनाच्या ससना